मायमोगाचं येवकार मनीषा जाधव राज्यात जिल्हा पंचायत वेंचणुकेक नेट आयला। ह्या शेनवारा 20 डिसेंबराक वेंचणूक जावपाची आसा। उमेदवारांचो मतदारांमेरेन पावपाचो वावर वाढत चल्ला। गांव पावंड्यार चालू आशिल्ल्या पंचायत वेंचणुकेच्या प्रचारांतले कांय खीण पळयात। भारतीय जनता पक्षाचा विजय हो। डॉक्टर गौरी तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। नमस्कार, हांव गौरी सुभाष शिरोडकर आणि हांव शिरोडा जिल्हा पंचायत मतदारसंघातल्यान ह्या फावट बीजेपीचे उमेदवार म्हणून म्हाका एक संधी मेळिल्ली आसा आणि त्या इलेक्शनाक हांव उबें रावलां। तुमी विचारले तशें की बीजेपीच्या पार्टींतल्यान आमच्या जेन्ना म्हाका टिकेट मेळ्ळी अशें डिक्लेअर जालें सो तेन्ना एक मनाक खूब खुशी जाली की म्हाका आमच्या लोकांचें एक प्रतिनिधित्व करपाची संधी मेळ्ळी अशी म्हणून, आनी एक अभिमानय बीन की भारतीय जनता पक्षा सारके एक पार्टीच्यान म्हाका एक नेतृत्व करपाची एक संधी मेळ्ळी आणि एक लोकसेवा करपाची, म्हणजे जेन्ना निवडून आयले की ऑटोमॅटिकली ऑथॉरिटी मेळटा आणि लोकांची सेवा करपा खातीर एक संधी मेळ्ळी म्हणून मनाक खूब खुशी जाली आणि एक अभिमानी बी दिसलो की म्हणजे जगातले सगळ्यात व्हडले डेमोक्रेटीक पार्टीचे एक म्हाका नेतृत्व करपाची संधी मेळटा अशें। तुमी पयलींसान भुरगेपणासान तुमी पॉलिटिक्सान आसात डॅडी बरोबर तुमच्या। आतां तुमी जेन्ना उमेदवारी हें करता तुमकां कशें दिसता? पॉलिटिक्सान भुरगेपणाच्यान आसा अशें म्हणपाक शकना, म्हणजे सोशल वर्क अशें म्हणपाक शकता कित्याक एक्टीव पॉलिटिक्सान आसचे पेक्षा सोशल भाऊ बरोबर जे कितें एक्टिविटीज चलताले तितून हांव सदांच इनवॉल्ड आसतालें आणि जशें व्हडलें जालें कळपाक लागलें तशें हांवें म्हाजे स्वताचे बी खुबशे एक्टिविटी सुरू केल्यो, त्यो मागीर महिलां बरोबर आसूं किंवा युवा आमच्या भुरग्यां बरोबर, आणि त्या अशे सगळे वेगवेगळ्या माध्यमांतल्यान किंवा कारणां खातीर हांव समाजान लोकां बरोबर वावरूत आयिल्लें आसा। सो आतां ही एक संधी मेळ्ळी, आमचो सीट हांगा झेडपीचो जो हे आसा तो लेडीज रिजर्व जालो आणि पार्टीनी बीन म्हाका टिकेट दिवन ती संधी दिली, सो त्या खातीर एक बरी ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी। फुडली तयारी किंवा मुखाल्ली तयारी अशें हांव म्हणना, कित्याक म्हाजें कशें आसा हांवें पयलीं म्हणलां की हांव कितें म्हणजे प्रेझेंट मुवमेंटान रावता, जरी विजन आसलें की मुखार अशें करपाक जाय पूण तरी आसतना हांव मुखाल्लें हें करपाक जाय हें जावपाक जाय त्या गजालीचेर फोकस न करता आज म्हाजे कडेन जी संधी आसा त्या संदीचो हांव चडांत चड कसो फायदो करून घेतले आनी लोकां पर्यंत कशें बेनिफीट पावयतले हेचेर लक्ष आसता। सो आतां ही संदी सुद्दां म्हाका पयलीं खबर नाशिल्ली की अशें मेळटलें म्हणून ऑपॉर्च्युनिटी, पूण देवाचे कृपेन म्हणटा तशें ही मेळ्ळ्या आनी तेतून हांव आतां सद्या फोकस करून दवरून म्हणटा अशें काम करतलें। मुखार जर संदी अशीच आनीक देवान आशिर्वाद दिलो आनी ऑपॉर्च्युनिटी आयली जाल्यार हांव आतां ना म्हणपाक शकना, पूण जर ऑपॉर्च्युनिटी आयली जाल्यार ऑफकोर्स आय वील टेक द चान्स। ना फ्युचर विजन कितें तुजें? विजन म्हणजे समाजाचे जे कितें गरजो असतात न्ही, मेन म्हणजे प्रत्येक मनशाक म्हाज्या हिशोबान प्रत्येक मनशाक प्रत्येक व्यक्तीक एक बरें कम्फर्टेबल लायफ जगपाक मेळपाक जाय आनी ते जगपा खातीर जी कितें ताका सुविधा जाय आसता म्हणजे तेजें घरदार आसूं बरें
बरे वाट रस्ते आसूं किंवा तांकां उदक वेवस्थीतपणे मेळपाक जाय, लायटीची वेवस्था आसपाक जाय, बरें शिक्षण घरान आसपाक जाय आनी घरांतलो एक तरी व्यक्ती बरे पद्दतीन काम करपाक, तो मागीर जॉब आसूं किंवा बिझनेस आसूं. सो अशे जे सर्वांगीण विकास म्हणत किंवा मनशाक एक आदार जो जाय आसता सगळें बरें आयुश्य जगपा खातीर, हें पावोवपा खातीर जे जे कितें आमकां सुविधा करची पडटा ते करपाक म्हजें विजन आसतलें. तशें पळोवपाक गेल्यार बेजीक डेव्हलपमेंट आमच्या मतदारसंघात ऑलमोस्ट जाल्लें आसा, पूण आतां तितून आनीक बरें इन्फ्रास्ट्रक्चर म्हणजे थोडेशें मॉडर्न एडवान्स टेक्नॉलॉजी घेवन आमी कशे पद्दतीन करपाक शकतलीं किंवा भुरग्यांचे विकासा भितर युवा जी आमची पिढी आसा तेंच्या आनीक उदरगत जावपा खातीर आमी कितें सुविधा दिवपाक जाय ह्या गजालींचेर हांव फोकस दवरतां. बोरी मतदारसंघांतल्यान उबे आशिल्ले आमचे कॅन्डिडेट बाय पूनम सामंत हाज्या प्रचारा खातीर आमी प्रचंड संख्येन सद्याक फिरतात. पूनम सामंत जे आसा तांणी बेतोडा निरंकाल पंचायतीचे सरपंच म्हणून जबरदस्त अशें काम केलां आनी कित्येक वर्सां गेली भारतीय जनता पार्टीच्या कामात किंवा हें काम वाडोवपाक जे सुरवातीचे कार्यकर्ते आसले तातूंतल्यान ते पूनम सामंत ताज्या कामाचे मुळें आनी ताजी धडाडी पळोवन आमी सगळ्यांनी मोठ्या प्रमाणात ठरयलें की ताका निवडून हाडपा खातीर आमी आमच्या जिवाचें रान करप अशें आमी ठरयल्लें आसा आनी म्हणून ही प्रचंड अशा संख्येन लोक शिरोडेंतल्यान दोनूय सीट भारतीय जनता पार्टीन जिखून येवपाकच जाय हाजे खातीर आमी प्रयत्नाची शिकस्त करतले हें सांगपा खातीर आनी लोकां कडल्यान जो आमकां जबरदस्त असो प्रतिसाद मेळटा तो पळयतकीर आमकां पूर्ण खात्री आसा बेतोड्यांत तर प्रश्नच ना, बेतोडो निरंकालाक तर प्रश्नच ना, पूण बोरयेंतल्यान सुद्दां प्रचंड अशी आघाडी आमी बाय पूनम सामंताक निवडून दितली हाजी खात्री व्यक्त करता. भारत माता की जय. म्हाका खूब प्रचंड उमेद जाता जेन्ना भारतीय जनता पार्टी तर्फे जिल्हा पंचायतीचें तिकीट म्हाका फावो जालें तेन्ना आमच्या घरा कडेन प्रचंड गर्दी जमली. हांवें 2012 ते 2017 बेतोडा पंचायतीचें हांवें सरपंच पद भुशयल्लें. त्या वेळार हांवें खुबशीं अशीं महिला खातीर आसूं युथा खातीर आसूं अशें प्रचंड अशीं कामां केल्लीं आनी म्हजें काम पळोवन सगळ्यांक एक अशी उमेद जाल्ली आसा की भाभी परतून आमच्या फिल्डार आयिल्ली आसा, भाभीक आमी निवडून दिवपाक जाय आनी भाभी आमकां जाय हो सगळ्यां भितर एक जोश आसा आनी प्रचंड असो उत्साह आसा. आतां हांव फाटल्या ब्रस्तारा साकून प्रचाराक उतरिल्लें आसा आनी कॅम्पेनींग करता आसतना म्हज्या बरोबर अशी बेतोडा पंचायती पासून आज हांवें बोरयेक आयलां पूण असोच उत्साह म्हजो गेले 8 दीस पासून असोच उत्साह सुरू आसा. ओके. सुभाष शिरोडकर जे आमदार आसा त्यांचे नेतृत्व तर सगळ्यांक खबर आसा, तेंचे कशें काम करपाची पद्दत आसा कशें आसा आनी तुमकांय खंय तरी हाजो एक्सपिरियन्स आसतलो. पूण आतां तुमी झेडपी जातले म्हणजे खंय तरी तुमची पदवी ही वयर पातळीचेर वचून बसतली जाल्यार तांकां खंय तरी कामां आडून उरिल्ली चुकून उरिल्ली हें तांकां आवडना. सो तेंची ती एक धमक आहा, ती एक लिडरशीप आहा, हेंकाय तुमकां आतां सामोरे वचचें पडटलें चड प्रखरपणे. जाल्यार तुमची तशी तयारी आसा तेजी? आमचे आमदार भारतीय जनता पार्टीचे आशिल्ल्या कारणान आमकां तातूंत कांयच कठीण ना. आमचे सुभाष भाऊ शिरोडकर हांची काम करपाची उमेद, तांणी असंख्य कामां केल्लीं आसा डेव्हलपमेंटल वर्क्स आनी कितलीशीं कामां आमगेली उद्घाटनाच्या प्रतीक्षेत आसात. बेतोडा सारक्या गांवांक, निरंकाल सारक्या गांवांक आमकां तांच्या बरोबर काम करपाक खूब उमेद जातली. आमकां काम करपाची आमी उमेद घेवनूच फुडें सरिल्लीं आसात. ओके. अनिकेत सागाकर तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं. अनिकेत सागाकर तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं. अनिकेत सागाकर तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं. चलया पुढे, चलया पुढे. काल आम्ही पळयला जाल्यार ते अंडर केबलिंग नांवां सकयल येतात, फोडटात. एक कोण सरकारी इंजिनियर त्यांच्या फुड्यान ना. एखादे जर ते इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट जाल्यार तेंचो इंजिनियर कॉन्ट्रॅक्ट आसपाक जाय. जर ते वॉटर सप्लायचो आसा जाल्यार तेंचो आसपाक, कारण तांकां हें दिवंक ना, तेंच्यांनी मॅप दिवंक ना, ड्रॉईंग दिवंक ना, आनी तांकां खबर ना की खंयसून कसली पायपलायन वयता पळय ती. आनी त्याच्यामुळे ते सगळे ते पायपलायनी फोडत वयतात. आनी विचारले जाल्यार त्या बिचारांक ते हिंदी तांकां म्हणटा हमें कुछ पता नहीं है, हम तो हमें सिर्फ रोड दिखाए खोद के ये पायपलायन लेने के लिए. आणि दर एवरी म्हणजे 50-50 मिटराचेर ही दशा. आणि हेचेर चेक कोणाक पडून गेल्ले ना. हेच्यो सगळ्यो ज्यो समस्या बारीक सांगता, बेजीक समस्या ह्यो गांवांत भेटसयणार. आनी ताका लागून आज ज्या पद्दतीन गोवा फॉरवर्ड पार्टीन अनिकेता सारकेलो हांगासर आमकां एक तरुण उमेदवार दिला, ताका घेवन आमी जेन्ना फुडें वयता तेन्ना आमकां अनेक घरांनी
जो आमकां प्रतिसाद मेळटा. आज कशें जालां की सत्ताधाऱ्यांचे दडपणाचे राजकारण जालें, ताका आमी विंडिक्टीव पॉलिटिक्स म्हणटात. त्याच्या मुळे खुबशे लोक हे आपली कात वाटून काम करतात, भायर येवपाक पळयनात, कारण रिवेंज हो जो आसा पळय हो एका वेगळ्या लेवलीचेर करतात. अनिकेत सागाकर तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं. अनिकेत सागाकर तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं. चल पुढे, चल पुढे. आमकां अशें दिसून येता की धारगळसून तिचो बरो तेका प्रतिसाद हा. तसोच आमी आज सकाळ पासून जे पार्सल जे डोर टू डोर फिरता पार्सेसूनय तांकां बरो प्रतिसाद हा. असोच प्रतिसाद आमकां तेंच्यांनी दिवचो, ताका बहुमतान मतदान करचा आनी ताका बऱ्यापैकी मतांनी निवडून हाडपाचो. तो सादारण म्हाका दिसता पंच जाल्या पासून तळागाळान धारगळीत बरा काम केल्लें पंच म्हणान. तसोच जिल्हा पंचायत जालो म्हणान ह्या भागानय तो बऱ्यापैकी काम करतलो अशें आमी तेजे कडेन आशा बाळगता आनी तेजे कडसून आमी करूनय घेतलो. असो झेडपी जावं की आमकां रातचो फोन केलो, आमचो फोन घेतलो जाल्यार खंयच्या गोश्टीक उबो रावंक जायो. तसो आमी हो भुरगो आमी आमच्या हितून अनिकेताक सोदून काडला, आमच्या पार्टीन गोवा फॉरवर्डान आमकां दिला. आमी ताका निवडून हाडपाक पूर्ण प्रयत्न करतलो आनी ताका आमी निवडूनय हाडटलो आनी ताका आमच्या गांवासून बरो आमी ताका प्रतिसाद दितलो. आमचो मित्र अनिकेत सागावकर हो गोवा फॉरवर्ड काँग्रेस युतीचो उमेदवार. तेणे आयज पार्शे देवी भगवतीक पाया पडून पार्शान प्रचाराची सुरवात केली सकाळी. त्याच्या उपरांत आयज सांजे 4 वरांचेर आमी चावद्या वाड्यार आसात, जो पार्शान तरी व्हडलो बूथ आसा, जो थंय दिसता ज्या प्रकारे आमी सकाळच्यान जशें अरुणान सांगलां की आमी सकाळच्यान घराघरांनी वयता, लोकांचो जो आमकां रिस्पॉन्स मेळटा किंवा लोक जे आमकां सांगतात, जी उतरां दितात तेच्यासून कळून येता की पार्शान सुद्दां ताका आमी एक बरी लीड दितले. अनिकेतान आपलो प्रचार धारगळ गांवांत सोंपयल्लो हा काल. उरले आमचे कडेन आनी 3-3.5 दीस आसात. तेतून ताका बाकीचे गांव सोंपोवपाक जाय. जे गांव आमचे कडेन जावपाक ना त्या जाग्यार आमी बारीक बारीक कॉर्नर मिटिंगे घेतले, त्या लोकां कडेन आमी पावतले. आमकां गोवा फॉरवर्डान एक यंग आनी एनर्जेटीक असो कॅन्डिडेट दिल्लो आसा, ज्याच्या फाटल्यान यूथ आसात, तशें जाणटे नेणटे आमचे भयणी जे आसात ते सगळे तेच्या फाटल्यान खंबीरपणे उबे आसा. आनी तेका आमी न्हू अख्ख्या धारगळ मतदारसंघातले सगळे लोक बहुसंख्य मतदान करून तेका निवडून हाडटात. लोकांक म्हणटात तो चेंज जाय आनी हे फावटी तेंच्यांनी सगळ्यांनी ठरयल्ल्या, पार्शेकारांनी ठरयल्ल्या की हे फावटी आमकां दीपक भाऊ जाय आनी आमकां गोवा फॉरवर्ड जाय, म्हणून आमकां विजय सरदेसाय जाय. सो इतलेच सांगता. आनी म्हाका सगळ्या लोकांक कडल्यान म्हाका अपेक्षा, खास करून पार्शेकारा कडल्यान म्हाका तुमी म्हणजे भरपूर मतांनी म्हाका तुमी विजय करतले आनी हांगा म्हाका लीड मेळटली अशी तुमचे कडल्यान हांव अपेक्षा करता. खरेंच बरें दिसता. आयज कॅम्पेनींग डोर टू डोर करता आसतना प्रत्येक दारादारान वयतना एक लोकांच्या तोंडार स्मायल आसली. म्हणजे हेचो अर्थ असो आहा की सगळ्यांक एक्सेप्ट आहा की आमी कॅन्डिडेट रायट कॅन्डिडेट केला, रायट चॉयस आहा म्हणून. आनी जे वातावरण पळयलां तेच्या हिसपान आमकां दिसता की मतां म्हणटात ती सगळी भारतीय जनता पार्टीकूच पडटली. कित्याक टोटल सगळे पंचायती पळयशीत जाल्यार पार्श्या, तुयें, विर्नोड्या जे म्हाका लागता आनी धारगळ आनी परसकडे हे सगळे पंचायतींनी जर पळयशात जाल्यार आयज कॅम्पेनींग तुयेन चालू आहा तेची. म्हणजे तो हांगासर कॅम्पेनींग परसकडे करता आसतना थंयसर तुयेनूय तेची थंयसर कॅम्पेनींग चालू आहा. म्हणजे आनी थंयसर जर पळयशात जाल्यार कांय म्हणजे 100च्या वयर महिला ती कॅम्पेनींग करतात. म्हणजे हेच्या वयल्यान कळटात की लोकांक उमेद आहा भारतीय जनता पार्टीक वोट करपाक आनी इलेक्ट करून हाडपाक. तशेंच आमची जबाबदारी आसता महाराष्ट्रवादी गोमंतक पार्टी म्हणून, जेंकां आमी एलायन्सान आहा
आणि जे डेव्हलपमेंट पळयतात गोंयान आमी गेली 3.5 वर्सां आमचो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत जे डेव्हलपमेंट गोंया खातीर करता आनी जे डेव्हलपमेंट स्वता पेडणे तालुक्या खातीर करता ते पळोवन म्हाका दिसता प्रत्येक घरान लोकांनी निर्णय केल्लो आहा की आमकां मतां मारतले आनी भरघोस मतांनी निवडून दितले. हांव आयज एश्योर करता की आयज सरपंच पंच मेंबर सगळे आहात परसकड्याचे ही एश्योर करता की जे वातावरण पळयलें आनी सर्वे केला त्या प्रमाणे डेफिनेटली नानू हरमलकर विजय हो निश्चितच आहा. पूण आमी आतां टार्गेट करतात तो लीड घेवपाक आनी जी मॅक्झिमम जाता तितली वोट बँक फूल करपाक. हेचेर कळटलें की ह्या वोटिंगेचेर कळटलें आमकां की खरेंच बाबा ह्या सरकारान कितें तरी कार्य केल्या लोकां खातीर बारीक सामान्य बहुजन समाजा खातीर काम केला कार्य केला त्या प्रमाणे हे प्रत्येक मतदार आयज हुशार आसा आनी जाणान ते मतां घालपाची कोणाक घालपाची ती. एकूच रिक्वेस्ट तुमच्या माध्यमांतल्यान इतलेंच सांगूंक सोदता जे कॅन्डिडेटांनी खंयच्या पक्षाचे भरल्यात ते नेमसेक भरलेले आहा कित्याक आयज तूं सगळ्याक वयशी जाल्यार कोणूच कॅम्पेनिंग करना. एकूच भारतीय जनता पार्टी कॅम्पेनिंग करता धारगा मतदारसंघात. हेच्या वयल्यान कळोन येता की हांगासर बेश्टी नेमसेक नांवा खातीर फॉर्मां भरल्यात. सो सगळ्यांक एकूच रिक्वेस्ट आहा की मतां ही वेस्ट करची न्हू. सगळी मतां जी आहा जी कमळाचेर 20 तारखेक मारून भरघोस मतांनी निवडून दिवची. आणि अशीच आमची श्रुतिका मॅडम भरघोस मतांनी विजय होवची अशी इच्छा आसा. आमचे चिन्ह आसा आलमार आणि सगळ्यांचो आयज बरो सपोर्ट मेळ्ळा आमकां. आमी सगळ्यां कडेन अशेंच मागता की आमकां असोच सपोर्ट करा आणि आमकां निवडून हाडा. आमकां बरो सपोर्ट मेळटा खूब बरें दिसता. लोकांची समस्या खूब आसा आणि आमी ते सॉल्व करपाची आमची मॅडम प्रयत्न करतली. तेच्या खातीर ताका एक संदी मेळपाची गरज आसा. हांवें वदळूच सांगलेलें तशें हांव परत वितां कडेन मागता की कोणाच्या आमिशाक बळी न जाता डेव्हलपमेंटा खातीर तुमी आमच्या श्रुतिका मॅडमीक निवडून दिवपाची. तुमची कामां जातली हो विश्वास आसा. बेश्टेच कोणाच्या आमिशाक बळी पडून एका दिसा खातीर कोणाकूय मत घालू नका. पूर्ण विचार करा. आमची 5 वर्सां आमी कोणाच्या तरी हातीन सोंपयता तेन्ना विचार करपाची गरज आसा. आजचो यूथ आहा तो शिक्षीत आहा बदलूंक शकता. सगळ्यांक घरांतल्यांकय तुमी समजाया आनी तुमच्या फ्रेंड्सा भितर मेळून श्रुतिका मॅडमीक हेल्प करा आनी फुडें सरपाक. आनी तुमी निराश जावचे ना हें हांव सांगूंक शकता. मॅडमीक तुमची डेव्हलपमेंट करपाक एक संदी दिया इतलें हांव आयच्या युथां कडेन मागता स्पेशली. थँक्यू. झेडपी वेंचणुकेक मांद्रे पंचायतीन जेन्ना 2022 जेन्ना आमी निवडून आयले तेन्ना 2023-24 सौभाग्यवती तारा बाबूसो हडफडकर जिका आमी माई म्हणटा तेंची एक इच्छा आसली आनी तशेंच तेंचे जे मिस्टर बाबूसो हडफडकर तेंची इच्छा आसली की माईक एकदां एक झेडपी उमेदवार म्हणून म्हणजे झेडपी तांकां एक इच्छूक आसले ते झेडपी फॉर्म भरपाचे. जेन्ना रिजर्वेशन जर जालें वुमन जाल्यार आपूण फॉर्म भरता आनी तुमचो आमकां सपोर्ट जाय. सो तेन्ना त्या पंचायत मिटिंगेक इवन आमचे पंचायत मेंबर मॅजॉरिटी पंचायत मेंबर अशें म्हणूं येता की फूल पंचायतीन ताका एक उतर दिल्लें माई तुमी जर फॉर्म भरता जाल्यार आमी तुमच्या बरोबर आसा. त्यानुसार हांवूय स्वता आपलो माई बरोबर. तेन्ना माई म्हणलें तुमची जर इच्छा आसा आनी बाबुशाची इच्छा जाका आमी रिस्पेक्ट दिता. बाबुशा हडफडकर तुमी सगळ्यांक खबर आसतली मांद्रे विलेजीन तेंचें जें कार्य आनी आयज म्हाका दिसता एक अभिमानाची गोश्ट आसा. मांद्रे गांवांत ही आतां कितली तरी वर्सां बाबुसो हडफडकर हेणी एक बऱ्या पैकी कार्य केल्लें आसा आनी तेणें तेची एक इच्छा आसली की प्रत्येक आपल्या मांद्रे वासियांक स्वताचो हाऊस नंबर आसचो घर आसचें स्वताचे हाऊस नंबर मेळचो उदक मेळचें लायट मेळची आनी तेंचे एक प्रयत्न म्हाका दिसता आयज कितलीशीं तरी घरां जी आतां मांद्र्यान आसात सो ते प्रत्येक घराक उदक लायट मेळचें नंबर मेळचो म्हणून तेंचो एक प्रयत्न आसा आनी खूब जाणांक तेजेरी भरपूर मदत केल्ली आसा. आमचे लाडके घडाडीचे न भूत भविष्य ती कॅन्डिडेट एक नसताना एक करून ऑन द स्पॉट भगवतीच्या देवळात निर्णय देणारे एकमेव जी दावरकर तुम आगे बढ़ो हम तुम्हारे साथ है. ज्याला स्वप्न असलं लोकांची दृष्टी असली कोणा दिता मी बॉम्बे खाटी असलाय बरे मला खबर ना माझे पाणी जीत बाहेर किती दिला म्हणा. तुमची बीजेपी एलएनसीचे कॅन्डिडेट तारा हडफडकर माई यांचे ऑफिस उद्घाटनात आमच्यामध्ये आमचे आमदार जीत बेहरकर तसेच मांद्र्याचे सरपंच आणि इतर मान्यवर इतर पंच मेंबर बरे दिसता की आई माईचे
प्रचार कालच्यान आमी मोर्जेन सुरू केला आनी ताका उत्तून तसो प्रतिसाद हांगासर लाभलेलो आसा आनी तसो सांगपाचें म्हटल्यार एक बरी गजाल म्हाका दिसता 3-4 कॅन्डिडेट ट्राय करताले तातूंत आमच्या जीत बाईन तारामाईकूच सपोर्ट करून बाकी सगळ्यांक सोजमणी दिवन तांकां एकत्र हाडून सगळे एकटे आसात. कोण ऑपोजीट रावपाची कोणें इच्छा दाखोवंक ना, सगळे एकवटान रावल्यात आनी आमचे तारामाईचें काम आख्ख्या मांद्रेच्या लोकांनी पळयल्लेच आसा की माझ्या मिस्टराचे जे काम असले त्याच्या नावाचेरूच हांव फुडें सरले आणि त्याच्या कामाचे काम घेऊन हांव फुडें सरले. आणि माझ्या मिस्टराचे एक हे असले की आमची 2 शॉपां असली मुद्दम म्हणून सांगता एक शॉप तरी रेंटाक दिवचे, पण त्यांनी केन्नाच सांगना रेंटाक दिवया म्हणून. ताका खंय तरी एक ऑफिस घालपाचें असलें आणि आयज त्या नंतर हे ऑफिस जालें. खूब बरें दिसलें. एक तिकीट जालें म्हाका जेजेपीची म्हाका तिकीट दिली आणि तेज्या खातीर म्हाका एक ऑफिस जाय आसलें. त्या ऑफिसाचें आज इनॉग्रेशन जालें. खूब बरें दिसलें. खरें बरें दिसता की सगळे जाण एकी कडेन येयल्यात आनी एका बऱ्या कार्या खातीर येयल्यात. बऱ्या कार्या खातीर इतल्याक लागून म्हणटा की जेन्ना समाजसेवा गांवचे डेव्हलपमेंट मतदारसंघाचे डेव्हलपमेंट करता तेन्ना सगळ्यांची साथ गरजेची आहा. आनी आयज सगळ्यांनी काल कॅम्पेनीक सुरवात केल्याक सगळ्यांनी दाखोवन दिला मोर्चे की सगळे एकी कडेन आहात, एकवटीन आहात. म्हणजे कोणी फॉर्म भरून आनी कोणी खंयच्याय पार्टी येवन तांकां काय फरक पडना. ते पळयतात ते डेव्हलपमेंट आनी जे समाजकारण करतात ते. गोवा 365 खातीर गोंयभरच्यान आमचे खबराकार.